आयज आमी नाल्ल दवरलेलो आसा फॉर्म आमी 4 तारखेक भरपाचें डिसायड केला ब्रेस्तारा। जर प्रतिसादाचे म्हणत जाल्यार फूल गांवचो सपोर्ट आसा। तुम्ही पयले आसा हांगासर सगळी आमची गांवची बायलां आयिल्ली आसा। हेच्या भायर अजून सगळ्याच लेडीजांचो प्लस नेबरिंग जे आमचे कितें विलेजीस आसा तांच्या सगळ्या लोकांचो प्रतिसाद आसा। आणि मोस्ट इम्पॉर्टंटली जे आमचे महिला मंडळ आसा सगळ्यांकडे जेन्ना हांव 1 to 1 वचून उलयल्लें आसा सगळ्यांनी म्हाका तेच सांगिल्लें आसा की एक चली कोण तरी मुखार वता। आमकां बायलांक एक्चुअली आमचे खूप रायट्स आसता पण तेंच्या कडेन ते पावना। अशे खूप स्किम्स आसता ज्यो तेंच्या कडेन पावना। सो त्योच जर आमी तांच्या कडेन पावोवपाचे जर प्रयत्न करीत जाल्यार ती बायलांय खंय तरी मुखार वतली। सो सगळ्यांनी म्हाका सांगला की लेडीज रावताले आमचो सगळ्यांचो खूप सपोर्ट आसतलो। सो तूं मुखार चल आणि आमी जेन्ना जेन्ना तुका खंय कॅम्पेनिंग करपाक जाय सगळे फाटल्यान आसतली म्हणून सांगला तेंच्यांनी। हे संदर्भात बाकीचे ज्यो गांवांतले सेल्फ हेल्प ग्रुप आहा तांकां तुम्ही संपर्क केला हेच्यान पयलीं केला? हय हय हेच्यान पयलीं हांव सगळ्या कडेन वचून आयला, सगळ्या कडेन 1 to 1 उलोवन आयला। खुबशे महिला मंडळ आसा तांच्या वांगडा पर्सनल हांवें मिटींग घेतलेली आसा। सो सगळ्यांचो जरी हांव तांकां थोड्यांक वळखना सुद्दां आसत जाल्यार सगळ्यांनी म्हाका सेम सांगिल्ली आसा की एक कोण तरी चली भुरगी कोण तरी वयर येता। हांव सगळे एक लेडीज आशिल्ल्या कारणान सगळ्या बायलांक रिप्रेझेंट करतले। सो खंय तरी तेंचे कितें प्रॉब्लेम आसा तांकां कितें खंय सपोर्ट जाय महिलांचे कितें रायट्स आसा ते हांव मुखार व्हरपाक शकतले। सो तेन्ना सगळ्यांनी म्हाका सांगिल्लें आसा की तूं मुखार चल कितें आमचे इश्यू आसा ते सगळे म्हाजे कडेन पावयतले आनी हांवें ते मागीर फुडें कॅरी फॉरवर्ड करपाचें काम करपाचें। राजकारणान येवपाचो कारण कितें? एक पॉलिटिक्सान म्हणत जाल्यार एक समाज कार्याचो पयलींच्यान आवड आशिल्लीच म्हाका। पूण एक असं संधी अशी खंय तरी मेळूंक ना म्हणजे जेन्ना लास्ट टायम इलेक्शन्स आशिल्ले तेन्नाय म्हजो इंट्रस्ट आशिल्लो एक समाज कार्य करपाचो। पूण त्या टायमार हांव स्टुडंट आशिल्लें शिकतालें। सो खंय तरी म्हाका अशें दिसलें की त्या टायमार म्हाज्यान ही रिस्पॉन्सिबिलिटी इतली व्हडली हँडल जातली काय, म्हाज्या कडेन तितली नॉलेज आसा काय, 4 लोकांचे कितें प्रॉब्लेम्स आसा इश्यूज आसा ते सॉल्व करपाची म्हाजी कॅपॅसिटी आसा काय अशें त्या टायमार दिसलें। भरपाचें हांवें तेन्नाय चिंतिल्लें खरें पूण खंय तरी अशें दिसलें की पयलीं स्वता कडेन ती नॉलेज आसपाक जाय। जर हांव 4 लोकांचे इश्यूज सॉल्व करता प्रॉब्लेम फुडें व्हरता जाल्यार ती थंय व्हरच्या पयलीं हांव म्हाज्या कडल्यान कितें सॉल्व करपाक ट्राय करपाक शकता ती नॉलेज म्हाज्या कडेन आसपाक जाय। सो त्या टायमार म्हाका तशें दिसूंक ना की मे बी हांव ते त्या टायमार सॉल्व करूंक शकतलें। सो आतां जेन्ना हो जनरल वार्ड जाला तेन्ना एक ही इन हँड ऑपॉर्च्युनिटी म्हणटा तशी म्हाका गावल्या। सो तेजो हांव नक्कीच फूल यूज करतलें। की अंडर पार्टी राव अशें म्हणून पण जो पर्यंत आपल्या लोकांचो सपोर्ट आसना तो पर्यंत हांव म्हजें सेल्फ एकूच डिसिजन घेवन मुखार वचपाक शकना। सो पयलीं हांवें सगळ्यां कडेन कन्सल्ट केलें, सगळ्यां कडेन मिटींग घेतलें आनी तांकां विचारलें की तुमी पयलीं म्हाका कशें कितें तें सांगा, तुमचो सपोर्ट आसा काय ना तो सांगा, पार्टी जी म्हाका ऑफर केला ताज्या अंडर रावूं काय इंडिपेंडंट रावूं। कारण समटायम्स कितें जाता थोडी पार्टीचे लोक आसता कोणाचेच सेंटिमेंट्स हर्ट करपाचे नाशिल्ले, सगळ्यांक वांगडा घेवन सगळ्यांचो सपोर्ट घेवन जेन्ना आमी वता गांवांतल्यान जेन्ना आमी स्टार्ट करता तेन्ना नेबरिंग गांवांत तांकां कन्विन्स करपाक कोण वळखना तांकां आयडियाज दिवपाक बरें पडटा। तेन्ना पयलीं हांवें तांच्या कडेन मिटींग घेतली आनी सगळ्यांनी म्हाका एकूच सजेशन दिलें की तूं राव, आमचो फूल सपोर्ट आसा पूण इंडिपेंडंट राव। सो गांवाचो म्हाका फूल सपोर्ट आसा म्हणून इंडिपेंडंट रावला। हय म्हणून गांवाचो सपोर्ट आसा। प्लस बाकीचे म्हजे वळखी तशे सायडीन खूप आसा, सगळ्यांनी म्हाका तेच सजेशन दिलें की तूं इंडिपेंडंट राव, आमी सगळीं वांगडा आसा म्हणून। कारण पार्टी अंडर रावली जाल्यार कितें जाता समटायम्स थोडी पार्टीचे लोक आसता तांचे अशें मन हें जाता की कॅन्डिडेट बरी आसा पूण कितें करया आमी इतले वर्सां अमक्या पार्टी अंडर रावला म्हणून कोणाचेच सेंटिमेंट हर्ट करून म्हाका ती पार्टी जॉईन करपाचें नाशिल्लें म्हणून हांव सगळ्यांचे ओपिनियन घेवन इंडिपेंडंट कंटेस्ट करता। नाव कितें? प्रतीक्षा सांगोडकर। जो कितलो तेपूत वर्सां जाली झेडपी म्हणून कोण कोण उबी रावले, एक दीस कोणें आमचें कसलेंच काम केलें ना। आनी आयज आमकां चेडवाचो आमचो फूल सपोर्ट आहा। कित्याक बारीक बारीक कारणां लागून आमची दारां कशी कशी परिस्थिती आमची येयली, केन्नाच आमकां कोणी सपोर्ट केलो ना। आनी आमकां आतां आशा आहा कितें जे चेडवाक आमी सपोर्ट केलो आनी आमचें कितें तरी काम जातलें अशें म्हणून आमकां आशा आहा म्हणून आमी फुडें सरल्या इतलेंच आनी कांयच ना। फुडें सरून ताका इलेक्शनाक सामको फूल सपोर्ट आहा आमचो। कित्याक आमची दारां येयली कितले आनी गेले कितले, कोणशांच आमचें एक काम आमचें म्हणून केलें ना। सरपंच गेलो सरपंच सायन दिना, पंच गेले पंच सायन दिना, जाल्यार आमकां वालेर आसो कसो। पूण झेडपी सुद्दां आमकां आमची दारां येवन कितें कितें सांगलें ते पर्यंत म्हाजी पळय तेन्ना परिस्थिती येयली म्हागे चेडो गेलो तेन्ना आमकां झेडपीन सपोर्ट करता म्हणून गेलो ना। आनी आयज आमकां आशा आहा कितें ते आमचें कितें तरी करतलें अशें म्हणून आमकां आशा आहा। आनी आमकां